सुरवातेक आमी गीत घेवया A19 पेज नंबर 9. Isachi be suru zata Ami sogli toyar sauya Am soyat ni bito sota Ami sogli yokar diuya Am soyat ni bito sota Ami sogli yokar diuya Kalvari be no sotono amitatun vato kyoya surki chevon to vatono ami chevun kaiti sauya surki chevon to vatono ami chevun kaiti sauya सगळ्यांक तुमकां देव बरें दिवं. तुकाय देव बरें दिसता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नाफे आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावानो, हांव चूक करता तेन्ना हेरांनी बोगसणें दिल्लें म्हाका जाय. तशेंच दुसरो चूक करता तेन्ना हांव कित्याक बोगसणें दिवंक बोळ करिना. आयज साद्या काळाचो 24वो आयतार आनी आयचो विशय जावन आसा तुमच्या भावा भयणींक काल सांगतान भोगशिना आसत जाल्यार म्हजो सोर्गींचो बाप तुमकांय भोगसोचो ना. आमकां सोर्गींच्या बापा भाशेन बोगसण्याची आत्यारां जावंक आपयता. आयच्या दिसा संदानाची मनशां आमकां कोर म्हूण नम्रतायेन ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. पयले भावनो, बोगसणें जावन आसा देवाचें देवीक देणें आनी देवान तर सगल्यांक आमकां रोसल्यांत आनी आपल्या पुताक संवसारान धाडला. चेसून तेंच केलें सगल्यांक ताणें मोगान वेगयली आनी बोगसणें दिलें. आमी सगळीं देवाची रोसना म्हणटोच सगळीं आमी जेजू भाशेन जावंक जेजूच्या पावलांनी आमी चलूंक आनी एकामेकाक बोगसणें दिवंक आनी घेवंक ह्या मिसा भेटेन बापाचो आदार मागुया. आयच्या दिसा खेरीतपणी मिसाचे भेटेन आमी मागता सगळ्या आमच्या फिरगोस्करां पासत. तेच परी थँक्स गिवींग मास ऑफर्ड बाय पावलेना फेर्नांदीस जे कितें मागता ते तिका फावो सांग. आनी तेच परी फॉर द गूड हेल्थ ऑफ एंटनी रिबेलो ताचे पासत आनी कुटुंबा पासत आमी मागुया. हे पवित्रतेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतान दूख दोत्तेल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोमया काकूत कर. सोमया काकूत कर. तूं पातक्यांक आपोयलाय क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवापाच्या उजव्याक बसलाय सोमया काकूत कर. सोमया काकूत कर. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. मोयमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गींच्या राया सोर पदवेदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका निर्वासता. तुज्या तोर पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेले तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगातीक देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाल बापा दोयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आमी जण एकल्यान तुज्या मनान केल्ली जण एकल्यान
सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुझे भोगसणे जोडूंक आमकां फाव कर. आमच्या सभयाव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझ्या पवित्रत्वाच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नश्ट्यो आनी त्यो पातका सोवें आसता. सूत घेता ताचो सर्वेस्पोर सूत घेतलो कित्याक ताच्या पातकांचो तो सारको हिशोब दवरता. तुका वायट कोत्तल्या तुज्या पेल्याक बोगोस आनी तूं मागणें कोत्ताय तेन्ना तुजी पातकां बोगसोतलीं. एक मनीस दुसऱ्याक जोलता जाल्यार ताच्यान सर्वेस्परा लागीं काकलूत कशी मागूंक जाय. आपणा सारक्या मनशाचे चुचुरे ताका दिसना जाल्यार आपल्याच पातकाचें बोगसणें ताच्यान कशें मागूंक जाय. मासा रोगताचो जावन तो राग दवरून रावता तर ताच्या पातकांचें बोगसणें कोण ताका दितलो. निमाण्या वस्तूंचो उगडास दवर आनी दुस्मान काय सोड. तूं मरतलोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास कर आनी आज्ञा सांबाळ. आज्ञाचो उगडास दवर आनी तुज्या पेल्याचो काळजांत राग दवरूं नाका. वर्त्या देवाच्या कोराराचो उगडास कर आनी पेल्याच्या अपमानाची पर्वा करूं नाका. देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग सगळीं म्हणया. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर. सगल्या मनान काळजान आनी सोकतेन ताच्या पवित्र नांवांची वाखाणी कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. जबाब सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. तोच सगळे तुजे अपमान बक्षिता सगल्या वायटांक वखद दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतल्यान निवारता. तुज्या माथ्या मोगाचो आनी कोणवालायचो मुकूट घालता. जबाब सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. ताचो क्रोध सदना उरता तसलो न्हय. तो सदांकाल राग दवरून रावचो ना. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो खास लायना. आमच्या गुन्यांवाचें फावो ते फारीकपण मागिना. जबाब सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. प्रितूम परस सोर जितलो उंच उंच आसा तितलो व्हड ताची भोक्ती कोतेल्या ताय ताचो मोग. उदेंत आनी ओस्तोम जितली एकामेकाक पयस पयस आसात तितली पयस तो आमची पातकां काडून उडयता. जबाब सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. बागेवन पावलून रोमकारांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. आमी जिवी आसांव जाल्यार सुमया पासत जियेतांव आनी मरून वेतांव जाल्यार सुमया पासत मरतांव. म्हणटकूच जावं जिवी जावं मेलोली आमी सुमयाची. क्रिस्त मेलो आनी परत जिवो जालो तो ह्याच पासत मुनगे मेल्ल्याचो आनी जिव्याचो सोमी जावचे खातीर. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak soy. सोमी म्हणटा
एक नवी आज्ञा तुमकां दिता, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. Solves por soy, solves por soy, solves por solves por solves por soy, solves por soy, solves por soy, solves por solves por solves por soy. सर्वेस पर तुमचे सोफे आसू, तुमचे सोवे आसू. मातवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शिहू वर्तमान, मोहिमा तुका सोम्या. पेद्रोन जेजूशी सोशी येवन म्हटलें, सायबा, कितले पावटी म्हज्या भावान म्हजी चूक केल्यार हांवें ताका बोगसूचो? 7 पावटी लेगून जेसून ताका जाप दिली. 7 पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7. त्या पासत आपल्या चाकरांचो हिशोब घेवंक सोदतल्या काराचा परी सर्गीचे राज. हिशोब घेवंक सुरू करतोच 10,000 तालेंत रीण आसलेल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक, भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसले नासले तितलें विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या धोरयान हुकूम घालो. तेन्ना हात पांय पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तो कोस काडून मातसो राव, सगलें तुजें हांव फारीक कोत्ता. चाकराचे चुचरे धरून धोरयान ताका सोडलो आनी ताचे रीण भोगशिलें. हो चाकर भायर गेल्या उपरांत ताका 100 दिनार देणे आसलेलो आपणा बरोबर एक चाकर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून ताची गोमटी पिडूंक लागलो. ताणें म्हटलें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तो कोस काडून मातसो राव, सगलें तुजें हांव फारीक कोत्ता. तरी तो आयकना जालो पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करिसर ताणें ताका भडकणीन घालो. हें घडलेलें पळोवन ताच्या बरोबरचे चाकर भोव दुखवले आनी वचून घडलेलें तितलें ताणें आपल्या धोरयाक कळीत केलें. तेन्ना धोरयान ताका आपोवन हाडून म्हटलें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगलें रीण भोगशिलें. तर म्हाका तुजी दया आसली तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकरांची दया नाका आसली. आनी रागा बरी जावन सगलें रीण फारीक करी पर्यान धोरयान ताका कोसोबाच्या हातान घालो. तुमी जण एकलो तुमच्या बाब भयणीक काळजांतान भोगशिना जाशें जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय भोगशिचो ना. जेसू क्रिस्ताचे शिहू वर्तमान, वाकानी तुका क्रिस्ता. पळय भावनो, ही घडलेली घडणी एक बापूय आनी ताचो पूत 29 वर्सां 29 इयर्स एकामेकाक भोगसणे दिनासतना आसले. जेन्ना कांय कारणांक लागून जावं ह्या भुरग्याची आवय ताचो बापूय तिका जायतो त्रास कोत्तालो आनी इतलो फोडमोड कोत्तालो. आनी जरी तर ह्या कुटुंबान ह्या आवय ना, बापूय आनी पूत आसा, पूण तांचे मदें गजाल ना, तांचे मदें उलोवप ना आनी भोगसणें ना. आनी आतां बापूय जाणटे पिरायेर पावला, थोडेपणी खाटीचेर तो आसा, हातुन्नार आसा, तेचे कडेन उलोवंक जायना, पूण थोडेपणी तो आपल्या पुता लागीं उलोवंक सोदिना आनी भोगसणें दिवंक सोदिना. आनी हो भुरगो अशें म्हणटा, जरी तर हांवें बापाक भोगसणें दीत जाल्यार तो जिखतलो. म्हणजे तो सांगता की म्हजो बापूय तर हांवें ताका भोगसणें दिलें जाल्यार तो सैतवून जातलो. आनी अशें म्हणटा तो की इफ आय फॉरगिव इट इज लायक आय लॉस्ट द बॅटल.
भितर चेडो रावता बापूय आपल्याक भोगसणयतलो म्हणून आनी बापूय रावता आपलो पूत भोगसणयतलो म्हणून. पूण अशें तांच्या जिवितान घडना आनी संवसारान ताजे थोडेच दीस पूण भोगसणे नासतना ते जियेता. फुडें भावनो अशें घडयेक जायते फावटी आमच्या जिवितान घडटा. जरी तर कोणेन तर म्हाका दुखयला म्हज्या शेजाऱ्यान जाल्यार आमी वर्साच्या वर्सा उलयनासतना रावता. घडयेक मरो पासून आमी उलयनासतना रावता आनी तरी मोगाचे बाबडे न्हू कसलें मरण आमकां फावो जाता ते आयची सेवा धर्मीक वाचपां आमकां शिडकावणी दिता. सिराकाचें पुस्तक तुका वायट कोत्तेल्यांक भुगोस आनी मागणें कोत्तना देव ताका बक्षितलो. देवाचो आज्ञा सांबाळ. Sirach tries to convince us to avoid the senseless behavior dictated by the desire for revenge and anger. म्हणटच म्हाका चेपावडे न्हू ह्या समाजान आमी जियेतना निमाण्यो 4 वस्तू सिराकाच्या पुस्तकान आमकां सांगता. ह्यो 4 वस्तू गरजेच्यो आमी त्यो जाणा. कुडीचें मरण, दुसरें म्हणल्यार देवागेली न्हीद, एमकोण आनी सासणें जिवीत. ह्यो निमाण्यो वस्तू ह्या संवसारान आसतना आमी जियोंक जाय आनी एकामेकाक भोगसणी दिवंक जाय. तेन्नाच हें सासणीक जिवीत आमकां फावो जातलें. आयज मोगाच्या आमी जाणा पिड्या रोग येयलेलो आसा आनी घडयेक आमच्या काळजान राग धरून आसा. घडयेक कोवीड-19 व्हायरस हो भितर सरला. पूण मोगाचे बाबडे न्हू ल्हानविकायेन आनी मोगान आमी तर हो कोरोना व्हायरस घेतलेलो जाल्यार आनी घडयेक हें दुयेंस येयला म्हणून जायते जाण घडयेक ह्या दुयेंसाक जायतीं वायट उतरां उलयता. आनी एक तरणाटो भुरगो म्हणटालो की हें दुयेंस येयला आनी भायर सरूंक जायना देखून त्या दुयेंसाक तो वायट उतरां म्हणटालो. तेन्ना हांवें ताका सांगलें तूं वायट उतरां उलोवं नाका, कित्याक दुयेंस तर येयला, तूं तर वायट उतरां येवत म्हणशी जाल्यार अदीक जातलें. देखून हें दुयेंस येयलां तें आमी मोगाचे बाबडे न्हू एक आव्हान कशें आमकां पळय जे पळय दिलां सवलती त्यो आमी वापरुया आनी हें दुयेंस मारेकार पयस करुया. हें दुयेंस देवाच्या हातान घालुया आनी देवा लागीं मागुया आमच्या घराब्यान आमच्या कुटुंबान जावं पवित्र पुस्तक जावं रोजाराचें कोंत जावं घडये एकामेका लागीं उलोवप जावं घडयेक आमी जायतण्यांक दुखयलां तांकां आमी भोगसणी दिवन शांतीचें वातावरण आमच्या काळजा मनान आमी हाडुया. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी आयकुलां भागवत पावलू अशें म्हणटा आमी सगळीं सोमयाची तर जावं जिवी जावं मेलेलीं सगळीं आमी सोमयाची. तर सोमयाची जाल्यार ताच्या पावलां आमी चलुया. द क्रिस्टियन्स मस्ट कीप इन मायंड दॅट ही डज नॉट लीव फॉर हिमसेल्फ बट फॉर द लॉर्ड. ही लिव्स एंड डाय फॉर द लॉर्ड. म्हणटच म्हाका बाबडे न्हू आमी तर ह्या संवसारान जियेता जाल्यार क्रिस्ता पासत आमी जियेता आनी मरोत जाल्यार क्रिस्ता पासत बरोबर आमी मोत्ता. आनी आयज पेद्रू जेजूक म्हणटा कितले फावटी हांवें म्हज्या भावाक भोगसूचो 7 फावटी आनी जेजू म्हणटा 7 फावटी न्हय 70 फावटी 7 म्हणजे भोगसण्याक मेजप ना अनकंडिशनल. देखून आमी एक भाव चूक कोत्ता तितले फावटी आनी ताका वेळ ना कितले फावटी ताणें चूक केली तितले फावटी आमी भोगसणी दिवया. भोगसणी दिवंक आनी घेवंक हें जावन आसा एक देवीक हतियार जेजून आमकां आमच्या जिवितान दिल्लें आसा. सगळे आमचे रोग पिडा बरो जातलो. जावं घडयेक आमकां मेंटल डिप्रेशन हायपरटेन्शन घडयेक कॅन्सर ह्यो वस्तू जाल्ल्यो आसा कित्याक आमच्या जिवितान भोगसणे ना. हे भोगसणे जेजूला आमी मागून घेवया तेन्नाच आमच्या काळजा मनान शांती आसतली आनी खुशालकाय आमच्या जिवितान अशें करूंक ह्या दिसा भेटेन बापाचो आदार आमी मागुया. सगळीं उबी रावन आमचो भावट आमी जिवा करुया. सत मानता देवा पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्यातल्या स्पुता आमच्या सोमया तो पवित्र आत्म्यावर वेगवेगळे समावलो आंकवार वयतान सल्मलो पोंच काल तळे कोस सुसले ताका कुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका आनी पिलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोर पृथ्वीदार देवाच्या उजव्याक बसला तुवें तांचे मेळ्याची मुसली करून येतलो. सतमंता पवित्रात्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भोगताचो येतात पातकाचे भोगसणे कुडीचे जीवनपण सासणेची जिवीत. आमेन. देव आमचो रचणार आमच्यो जायत्यो गरजो आसतल्यो आमी खालती कांय ह्यो गरजो वेती मुखार घालुया.
आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. आपूण पयले बोगसण्याचे नमुने जावन पोरजेक बोगसण्याची जोर उक्ती करूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. धर्मा पासत वाद विवाद जाता तेन्ना जाणविकायेन संधानाचो निर्णय घेवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. संधान करूंक सोदिनांत तसल्या पासत मागुया. आयज जायत्या देशा आनी राज्यां मदें राजकारणाच्या वांगड्यां मदें शेजाऱ्या सोयऱ्यां मदें बोगसणे ना जावन गायाड जाल्ल्या मनशांक आमी पळयतांव. असल्या आमच्या संवसाराक पेकोय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. आमच्या जावन एकल्या पासत मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उपरासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टावता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणिकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टावतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. हो मोगाल बापा, तुझे पवित्र सभेची कोतकोतीत मागणी आयकून घे. तुवेंच ह्या वडे आमच्या काळजान घाल्याय, तर तूंच ते शांती पावय या मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमे वरवीं. आमेन. दाना तोयरेच्या वेल्यार आमी कित घेवया. C22 पेज नंबर 37. Pabonito rakonasa ipetone nabaktuka angastovor tujidana poi shanti korung tuvos mafi makta shanti dita deva pelek mogan vengon Mojibopni korung kita Mafi makta shanti dita deva pelek mogan vengon Mojibopni korung kita Ramatomo sunakaja Devatomo kosoason Papa muka moga vire Tuje bangga satachiku Mafi makta shanti dita deva pelek mogan vengon Mojibopni korung kita
माफी मागता शांती दिता देवा पेल्याक मोगान वेंगो मोची वोपणी करून येता मोच्या बाबडेनो मोचे आणि तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा पकमांत असले सण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेमके बोध शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ सर्वेस्परा आमच्या मोगाल बापा दोयेन आमची मागणी ऐक आणि आमची देणी मानून घे आणि आम्ही सण एकल्यान तुझ्या मानांक केल्ली भेटवणी सोमेस्ताचे सोडणी उपकारेशे कर तेच क्रिस्ता आमच्या सुमेवरवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसूं तुमची सवय आसूं आमची काळजां उबारया आमी ती सर्वेस्पराक दायपाता सर्वेस्पर आमचे देवाक दिनवासिया वैवश्य आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित बापा सर पदवेदार आनी सासणाचे देवा सर काल्यान सरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो दिसो आनी आमच्या फायदेचो आमची दिनवासणीची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनी एक देणे आमच्या दिनवासणीचे प्रार्थन तुजी वडवीक बिलकुल चडना तर असलें प्रार्थना करून क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवचो दलबार तुजी मान भोवमान दितात तांचे बरोबर आमी तुजे किर्तन निरंतरी गायता पवित पोवीत पोवीत दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार पोला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा करस पवित तूं सगल्या पवितपणाची सर तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित करून मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कोस्ट मारूंक ससूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच परे जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली कनफेन दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात ही मोच्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराळाचे रगत पातकांचे बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत भरावतले हे मोच्या उगडासाक करात पावडताचो घोट परगोटुया Gesù melo, Gesù জীবন জালা, Gesù novian yetolo. Gesù melo, Gesù জীবন জালা, Gesù novian yetolo. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उडो आनी सळूंची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड अंद्रगोस येवतल्या आमा समेस्तांक पवित आत्म्याकटाय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रथमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरे आमच्या गोडे बापाक आनी सगळे याज्ञिकी भरगराबर तेका प्रतिमोगान वडय पुनरुज्जीवनपणाचो बरो सुरू मेल्यात ते आमच्या भाव भणीची काकूत कर तांकां निश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसळीत मुखामोड फुडें फाव कर आमा समेस्तांची दया कर मागता कवार मारी देवाची माई सांगाती ते सपोती बांगसे भाग्यवंत दोमदुतांनी सरकाली तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्ताराबर सासनाची सुखात आमकां वाटती तांची सांगातात तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगातात त्या जेजूताय पवित आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा
सर्वंतर आणि वैभव तुका सासनाच्या ससनांक आमेन. आमच्या सोडबंडाराच्या आदल्या मनान धरून जेजून शिकवल्या मागणी सगळी म्हणूया. आमच्या आमचे बापा बापा स्वर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राय चमकायूं, तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणी पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सावस काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या परमेश्वरांत रेखताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकाली सुटोय आनी सोर अकतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पोतवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या ससना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदूतांक म्हळें तुमकां शांत दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा बाबडते दीस घाल आनी तुजी खुशी परमणे तिका शांती दी. आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक आमेन. सोमया शांती सुद्दां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडार गोतान सुवेतान जोडटे आनी कासडेन सांग पूण तुजे काकोतीन म्हज्या आत्म्यांक तुजकुडी भलायकी करता. देवा शेळी संवसाराचे पाप काडटले जेवणा पयल्यान ती सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मी कुमन्याचे मागणे. म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें बोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिलो कोडसुरू केदीच म्हाका निर्मिनाका. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमचे बापा, जेजूचे मांस आनी रगत आमी आतां घेतलां. ह्या सर्गीच्या देण्याचो गूण आमच्या आत्म्यान तशेंच कुडीन आमी भोगिसो कर. अशें आमचें जिवीत न्हय भोगोर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडोवचो तेच क्रिस्ता आमच्या सोम्यावरवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून याद जेजू क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत घेवया F23 पेज नंबर 96. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया. वायट कोतोल्यांक बोगसुया, दुस्मानांक वेंग मारुया. जेजूच्यो शिकोन्यो वेव्हारांत घालुया, एकालीच मोनान चोलया. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया, वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया.